उजो खंय लागलो आनी केन्ना लागिल्लो? 9 जावन 40 मिनटां तो उजो लागलो. तेणी आमकां एकट्यान खुलासो म्हण तेणी आमी फोन केलो. फोन करतकीर इमिडिएटली आमची गाडी आसा पळय टर्न आवट केली. हिंगा येवन इमिडिएट टर्न आवट केली. Within 5 to 10 minutes, 5 to 10 minutes मदीं मातसो ट्रॅफीक बी लागलो. पावतरी ना हिंगे अंबिका ओल्ड मार्केटान, ओल्ड फीश मार्केट आसलें पळय घाटा कडेन, अंबिका चिकन सेंटरा फाटल्यान हॉटेल ट्रीट म्हण आसा. त्या हॉटेल ट्रीटा सिक्स फ्लोराचेर उजो लागलो. उजो लागपाचें कारण तें वचोन जर आमी पळयलें तें जायत जाल्यार तेजी दोन बेडी आनी तेजी फॅन बी जळोन हें जाल्लो आनी रुमान आख्खो धुंवर आसलो. ते बेगीन बेगीन आमची फायर फायटरान बी उजो पालयलो आनी टोटल कंट्रोलान हाडलो. पळयलें जाल्यार तें अशें दिसता की की थिंग शॉर्ट सर्कीट जालें अशें काय दिसता. माझें नांव शेखर देसाय, हवलदार शेखर देसाय, मडगांव फायर स्टेशन.